कोरगाव पंचायतीच्या सरपंचाच्या निवडी खातीर पंचायत संचालनालयान तारीख पे तारीख दीत आसा। ह्यान पयली जुनाची 2 तारीख दवरिल्ली, उपरांत निवड फुडें धुकलून 17 जुनाक दवरिल्ली। मात आतांय परतून ही तारीख परतून फुडें धुकलून सरपंचाची निवड 7 जुलयाक दवरल्या। 7 जुलयाक सरपंचाची निवड जावंक ना जाल्यार रस्त्यार देंवतले अशी शिटकावणी कोरगांवच्या पंचायत मंडळान दिल्या। ह्या प्रकरणात आमदार प्रवीण आल्लेकराचो हात आशिल्ल्याचो आरोप उपसरपंच दिवाकर जाधव हांणी केला। एक तर आमचो पंचायतीचो लोकांचो जो विषय हा हांगासर सरपंच निवडपाक जावो आणि 12 मे ह्या दिसा अब्दुल करीम नायक यांनी राजीनामा दिलो त्या दिसा आणि त्याच्यानंतर जी डेट लागपाक जाय आसली ती 2 तारीख डेट लागलेली आमकां। आणि जो लोकांचो जो विश्वास, जो गांवचो जो विश्वास हा, मोठी पंचायती कोरगांवची, आणि त्या मोठ्या पंचायतीक जो सरपंच जो असता तो त्या दिसा 2 तारखेक त्यांच्यानी डेट लागलेली। त्यानंतर काय कारण असतं ती डेट फुडें गेली, पण ती डेट सुद्धा व्हरत असताना ती कुठो तरी एक दीस बघून मग शनिवार शुक्रार आयतार करून असे दीस लोकांक ना कळटा हे फुडें धुकलीत गेले। त्याच्यानंतर 2 तारखेनंतर 17 लागली। 17 काय तहत केलं त्यांच्यानी की आमकां ना खंयचेर कळटा शुक्रार के शेनवार भितरच त्यांच्यानी हे किंग डे असतं त्या दिसा त्यांच्यानी अशा गोष्टी पुढे व्हरपाचे प्रयत्न केलो। मग त्याच्यानंतर ही 7 तारीख त्यांच्यानी लायली। अशे गोष्टी जे हांगासर घडत आहात ती लोकांचो हेतून नाचे जाल्लेले असत की लोकांचो जो जी कामां जे लोकांची असत हांगासर जावपाक जाय त्यांच्या भितर ती केलेली असत। त्या कोण तरी असो दिसता म्हाका काहीतरी हेतून कोण तरी वाली आहो म्हाका दिसता।